हातून पयल्या सुवातेर ॲडमिनिस्ट्रेशनान वो सरकार फेल जाल्लो आसा. इट इज अ डिझॅस्टर. आणि डिझॅस्टर जातकूच डिझॅस्टर मॅनेजमेंट पळय आसा जो सेंट्रल सरकारान सेंट्रल गव्हर्मेंटान एक कायदो काडलेलो 2005चो एमेंड करून 2025 केल्लो. तो डिझॅस्टर मॅनेजमेंट कमिटी जी आसा जाचो चेअरमॅन गोंयान जावन आसा आमचो चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी ताजे अंडर दोगूय कलेक्टर आसा. हांणी टेक ओव्हर करपाचें ते ताणें करूंक ना. PWDचें उदक येता तें सारकें आसा, तातूंत कांयच प्रॉब्लेम ना. प्रॉब्लेम खंय आसा, जें पळय घरांनी उदक येता तातूंत कोली आनी सगळें फिकल हें पासून मेवलां. तें कित्याक मेवलां? देर इज अ रिजन. कित्याक PWDचें पळय उदक टँकीन येता तातूंत बिल्डर बील आपणाचें साल्वार करपाक बोर इलिगल बोर पळय मारलेली ताणें तें उदक काडटा. तें उदक खंयचें? तें उदक ग्रावंड वॉटर. आनी इतलीं वर्सां ताजी STP फेल जाल्ली. ती STP फेल जाल्या म्हूण सुवेज टॉयलेट उदक सगळें तें जमनीन गेलां आनी तें उदक तूं काडटा आनी उदकाच्या पिवपाच्या टँकीन मिक्स करता. सो PWDचो कांयच फॉल्ट ना. फॉल्ट आसा बिल्डराचो. बिल्डर इज कल्पेबल ऑफ होमिसायड आय विल से. कित्याक 304 लोक हांकां अफेक्ट जालो. ऑफिशियल फिगर 156. बट जे लोक INS संजीवनीन गेले काय जिवंतीन गेले, थोडे लोक प्रायव्हेट हॉस्पिटलान गेले, तांचो रिकॉर्ड येवंक ना. चिखले हॉस्पिटलान खंय गेले तांचोच रिकॉर्ड आयिल्लो आसा. सो इट इज अ मेजर डिझॅस्टर. आनी बिल्डराक सेव्ह करपाक आनी ही सगळी पळय इन्सिडंट आसा तो हश करपाक थांबपाक खुबसो प्रयत्न जाल्लो आसा. जेन्ना हांवें एक लेटर केली ऑफिशियल आनी इन्क्वायरी मागली तातूंत सगळे साऊथ गोवा कलेक्टर, चीफ मिनिस्टर एज अ चेअरमॅन ऑफ गोवा डिझॅस्टर मॅनेजमेंट, साऊथ गोवा कलेक्टर एक्स ऑफिशियो चेअरपर्सन, मागीर डिप्युटी कलेक्टर, मागीर हेल्थ सेक्रेटरी, PWD, गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड, सुवेज गोवा सुवेज हे पळय आसा डिपार्टमेंट, ते सगळे इन्वॉल्ड आसा हातून. तांणी ताबडतोब एक्शन घेवंक ना तांणी. आनी आतां जेन्ना हांवें लेटर केलें ऑफिशियल इन्क्वायरी मागली तेन्ना हेल्थ सेक्रेटरी ते लोकांक सांगता अफेक्ट जाल्ले तांकां थ्रू वन ऑफिशियल ऑफ कोर्ताली पब्लीक प्रायमरी हेल्थ सेंटर. तांकां लोकांक सांगता तुमी सेक्रेटेरिएटान येयात आपणाक मेवपाक, हांव तुमकां अपॉइंटमेंट दिता. अरे थोडे दीस पयलीं सांगतालो सरकारी तुमच्या दारार म्हण. एक हेल्थ सेक्रेटरी तांकां आपणाच्या दारार आपयता ऑफिसान. थंय जखमी जाल्ले आसा त्या लोकांक आपयता. दुसरे डिप्युटी कलेक्टर तांकां आपयता आपणाच्या ऑफिसान. कितें जालें, कशें जालें, ही इज सपोज टू टेक एक्शन. तो तांकां आपयता. गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड थंय तांकां आपयतात. यो तुमी हांगा येयात आमकां सांगा. जेन्ना हे स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान गेले, मेंबर सेक्रेटरीक मेवले आनी तांणी सांगलें वी वॉन्ट टू मीट अ चेअरमॅन. चेअरमॅनान एका पिवनाक भायर धाडला आनी विचार कोण आयल्या. द मोमेंट दे हर्ड द चेअरमॅन ऑफ गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड ताका कळून आयले की प्रभू वियोलाटाचे लोक आयले म्हूण तांकां इमिजिएटली धांवडावन घाल्यात. ही रिफ्यूज टू मीट. दॅट मिन्स कोणाचो प्रेशर आसा. बिल्डराचे पयशे कोणे घेतले ते इन्क्वायरी जावपाक जाय. वी हॅव टू फायंड आउट. इतलो पॉवरफूल बिल्डर आनी हें पळय जाता. हें 5 वर्सां जालीं हें चलना. आतां न्ही देर हॅव बीन मल्टिपल केसीस ऑफ डायरिया एंड पॉयझनिंग. हें पळय इतलें व्हडलें जालें म्हूण आतां भायर आयलें. सो हातून जस्ट कॉस्मेटीक मेडिसीन लायले म्हूण जायना. फर्स्ट ऑफ ऑल लोक हांगा एक्टिविस्ट बोबाड मारता, एनवायरमेंटलिस्ट बोबाड मारता. द कॅरिंग कॅपॅसिटी ऑफ द विलेजीस हॅज फेल्ड, कंप्लिटली कलॅप्स्ड. कन्स्ट्रक्शन इमिजिएटली बंद करा ऑल ओव्हर गोवा. पयली कॅपॅसिटी पळया. कॅन PWD सप्लाय वॉटर टू द पीपल जे ऑलरेडी आमचे गोंयकार आसा. सेलावली डॅमाचो सप्लाय पुरो गाय, ओपा डॅमाचो पुरो गाय, ओपा ट्रिटमेंट प्लांट आसा तो पुरो गाय. हे सगळें चॅक करपाक जाय. तुम्ही फक्त लायसन्सां दिता, परमिशनां दिता, मोर कन्स्ट्रक्शन मेगा कित्याक तुमकां पयशे मेवता, हप्तो मेवता. सो वी वील एक्सपोज दीस. हें आमी ओगी रावपाक ना. फाल्यां खंय हांगासरलो स्थानीक MLA आनी मिनिस्टर पंचायत ताणें आपयला खंय. तुका कांयच मेवंक ना थंय येवपाक. तेन्ना यू डीड नॉट हॅव दॅट कर्टसी अँड ह्युमिलिटी
जे लोक तुझे वोटर आहा तुजो गांव तो थंय येवपाक तुका टायम मेळोंक ना आतां तांकां थंय आपयल्या आनी आमकां खबर गमल्या की थंय खंय बिल्डराक बसयतलो म्हणजे बिल्डर तांकां इंटिमिडेट करतलो रेजिडेंट्सांक कित्याक जेन्ना रेजिडेंट्सान लेटर केल्ली की बिल्डर असो आमकां हे करता बिल्डरान तांचेर केस घाल्या 6 जाणांचेर अटेम्प्ट टू मर्डर म्हण सो यू कॅन इमॅजिन to what extent the builder has gone and to what extent different government authorities are supporting the builder. जेन्ना इलेक्शनाच्या टायमार हे पैसे घेतात आता पळय वोटर आसा तांकां त्रासान घाल्ले आसा वी विल टेक दिस टू द लॉजिकल कन्क्लुजन आमी कशेंच सोडपाक ना